हांव तुजेर पाती येतां. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरिये कृपे मिलेले, सर्वेस्पो तुजे टाय आसा, असऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजो. बागेती मरे देवाशे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सामावलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसाक जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या पयल्या मिस्तेरान आमच्या तरणाट्या पासत मागुया. ताणीन जेजूच्या पावलांनी चलूंक, आपल्यो चुकी वळखून घेवंक आनी नवसरलेलें जिवीत जिवंक. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाल पुत्राची आनी आमच्या दोनया आनी सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. गाऊया काकूत मोजी कोर. काकूत मोची कर. काकूत मोची कर. या दुसऱ्या मिस्तेरान कोविड-19 आनी हेर पिडेन सांपडलेल्या पासत मागुया. तांणी जेजूचेर भावात दवरूंक आनी तांकां बेगीच पेकोवनी फावो जावं. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनया आनी सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या
संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. काकूत मोची कर, काकूत मोची कर, सायबा. काकूत मोची कर, काकूत मोची कर, सायबा. या तिसऱ्या मिस्तेरांत मागुया आमकां सगल्यांक ह्या प्राचीत काळांत आमी मागण्यांत वेळ सारूंक, आमकांच उणें करून दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक आनी हे तरेन आमी जेजूच्या एकवटान रावूंक. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाल पुत्राची आनी आमच्या दोनया आनी सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. काकूत मोची कर, काकूत मोची कर, सायबा. काकूत मोची कर, काकूत मोची कर, सायबा. चवथ्या मिस्तेरान सगळ्या यादलिका आनी धार्मिका खातीर मागुया ती जेजूच्या मोल्यान वावुरतना तांकां बरी भलायकी फावो जावं आनी सगळो तांचो वावर शांती पावूं. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया आनी सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या
संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर काकूट मोची कर काकूट मोची कर सायबा काकूट मोची कर काकूट मोची कर सायबा ह्या पांचव्या मिस्तेरांत मागुया देवाची ओळख ना तांकां तांच्या जिवितान तीन जेजूचे आसने भोगूंक आनी आत्मीक वाटेन चलूंक तांकां पवित्र सोबेचो आनी लोकिकांचो आदार मेळूंक सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाल पुत्राची आनी आमच्या दोनया आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर काकूट मोची कर काकूट मोची कर सायबा काकूट मोची कर काकूट मोची कर सायबा पवित्र देवा पवित्र सर्वोदरा पवित्र मनवेन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र सर्वोदरा पवित्र मनवेन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र सर्वोदरा पवित्र मनवेन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर प्रार्थुया ए देवा तुजी काकूट ओगुनीक आनी तुजे काकुतीचे तेवे मितमेन नासलेले दयाल नदर आमचेर घाल आनी तुजी काकूट आमचे ताय चडय जिविताच्या व्हड आडकोलींनी आमी आशा सोडिना जावं पूण व्हडा विश्वासान तुजे भोव पवित्र कुशेक आमी राजी जावं तेच तुजे काकुतीक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुज्या सांगाता जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासना अशें जावं पाप साहेबाच्या इंतेसा पासत आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरये कृपे म्हणलेले सर्वेस्पोत तुजे टाय आसा
उसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू मागे ती मोरये देवाशे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाचें नांव रचन पवित्र आत्म्याचें नांव Jesu Moshe Tu Shira Patieta Boksung Moshe Isukli Patka Bokos mol magta. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विस्वास तेवतेल्यांचो बावार्थ वाडोय आनी दोयेन आमची मागणी आयक. आयज आमी जैती वोन क्रिस्ताक ताडयो हातान धरून मान दिता. ताचे खांदार कुरीस ह्या कुर्सांत वांटो घेवन ताचे वरवीं बऱ्या कोरण्याची फोंडां हातान घेवन तुजे मुखार येवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
Prachit kon